Praise the Lord. Jesu karga, Jesu moima, Jesu vakani. Dewa kargan dita, brother maka Augustak याच जाग्यार हांव बसलेले तेन्ना मेसेज दिल्ली तुजो भुरगो 3 म्हयन्यांनी घरा येता म्हणून पूण हांवें म्हटलें ना ब्रदर म्हणून कित्याक म्हाका ब्रदराच्या उतरान सांगलोलें तुज्या भुरग्याक केन्नाच कांयच जावचें ना म्हणून आनी खऱ्यांनीच 3 म्हयने जावचे पयलींच 8 दीस आसले म्हज्या भुरग्यान म्हाका फोन केलो आनी म्हणूंक लागलो मामी 3रो म्हयनो चलता ब्रदरान मेसेज दिल्ली हांवें म्हटलें कांयच बी नाका कांयच जावचें ना म्हणून पूण 3ऱ्या म्हयन्याक 21 तारखेर ऑक्टोबराच्या 21 तारखेर ताच्या शॉपाचेर 3 जाण पुलीस आयले आनी ब्रदरान तशेंच सांगलेलें मेसेज कन्फर्म पूण ताणें म्हटलेलें तुज्या भुरग्याक तें कांयच करचें नात म्हणून आनी खऱ्यांनीच हांव देवाक आर्गां दिता म्हज्या भुरग्याक ताणें कांयच करूंक ना तें पोत्तून गेलें म्हणून देवाक आर्गां देवाक मोहिमा तशेंच हांव ब्रदरीक देव बरें करूं म्हणटा तशीच म्हजी दुसरी मेसेज 30 तारखेर म्हज्या भुरग्याचो बर्थडे आसलेलो आनी तो मिसाक वचोंक गाडयेन बसतालो तेन्नाच एक गाडी पुलिसांची येयली रोकडीच दुसरी येयली आनी रोकडीच 3री येयली म्हज्या भुरग्यान म्हटलें जेजू आपूण मिसाक वचोंक भायर सोदता पूण ते येयले म्हणून तो ओगीच रावलो आनी ताच्या लागीं विचारलें हिंगा कोणाचेर कंप्लेन केला तुका खबर आसा ताणें म्हटलें ना म्हणून जाल्यार म्हणूंक लागलें तूं खंयसर वयता ताणें म्हटलें आयज आपली बर्थडे आपूण मिसाक वयता तर ते ताका म्हणूंक लागलें तूं एकदम बरो दिसता तूं मिसाक वच तुका आमी कांयच करिना म्हणून तेही पासत हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर तुका आनी तुजे टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा